बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. बोमगच्या इश्टानो, तुमकां सुमेस्तां एक अपुरबायेचो दीस मागता आनी सर्व कार्मेलितांचे नावी. आयच्या दिसाच्या कार्मेल प्रेरण कार्याक मोगाचो स्वागत. आज जानेराची 12 तारीख, आप परगटणे उपरांतलो सोनवार. सांजुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. अध्याय 3 वळी 20 आनी 2-30 पर्यंत. जेजू आनी ताचे शिस जुदेया प्रांत्यांत आयले. थंय तो तांचे सांगाता थोडो काळ रावन स्नान दितालो. सालीम गांवाच्या लागसर एन्नोनांत जायते उदक आसलेल्यान जुवावी एन्नोनांत स्नान दितालो. लोक थंयसर येवन स्नान घेतालो. जुवांक बंदेन घालचे फुडें घडिल्ली संगती. जुवांच्या थोड्या शिसां आनी एक जुदेवा मदें तर्क उठले. ते जुवांव सरशी येवन म्हणाले, मेस्त्री, योर्दान न्हंय पलतडी तुजे सांगाता आसुल्लो पळय, ताचे विशयंत तुवें साक्ष दिल्ली. आतां तोच स्नान दिता आनी सक्कडी ताचे सरशी वेतात. जुवान तांकां जाप दिली, देवान दिल्ले करीत कोणाकी कितें मेळना. हांव क्रिस्त न्हय, पूण ताचे फुडल्यान दडलोलो म्हूण हांवें तुमकां सांगिल्ल्याक तुमीच साक्ष. जाची होकल तो होरेत, पूण सरशीन आसा तो धेडो होरेताचो ताळो आयकून वर्तो संतोष भोगता. असलो भरपूर संतोष आतां म्हजो. तो वाडत वचो जाय, हांव ल्हान ल्हान जायत येजय. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. भोवन आनी भयणीनो, बारीच अपुरबायेचें एक वासप आयच्या दिसा आमच्या नियाळाक. टूर दे फ्रांस बाईक रेस. हे एक बाईक रेस. ताचें नांव आसा टूर दे फ्रांस म्हूण. आनी हे फायनल तुमी पळयलें जाल्यार जो कोण विन जाला तो एक हळदुव्या बोनाचें येल्लो टी शर्ट घालन सकडा मुखार आपणाची जीक परगट करता. तुमी पळयलां क्रिकेट मॅचार विन जाल्लें टीम कशें सेलेब्रेट करता गे म्हूण. वा खंयच्या एक कॉम्पिटिशनांत विन जाल्लो व्यक्ती वा टीम कशें संभ्रमता म्हूण, तशेंच ह्या एका खेळांत. आनी हो रेस आसा पळया, ही धांवणी बाईक रेस सुमार 2200 मैलां वचोंक आसा. कितलें? 2200 मैलां. आनी 20 दुसरे स्टेज आसात. स्टेज म्हळ्यार थोडे किलोमिटर बऱ्या मार्गांतल्यान, थोडे किलोमिटर रानांतल्यान, थोडे किलोमिटर फातरांतल्यान, थोडे किलोमिटर रेंवेंतल्यान, अशें. म्हणजे विविध परिस्थितींनी, विविध जाग्यांनी, विविध रितींनी तांणी बाईक धांवडावंक आसा. कितले किलोमिटर? 2200. कितले नमुनेचे रेस? 21.
म्हणटना हें सुलाबाईचें बाईक रेस न्ही, निजाकी एक वर्तें बाईक रेस. जायती वावंट आसा, जायती मिनेत आसा, जायतें प्रयत्न आसा आनी ताणें जिखलेल्यान खंडीत जावन संभ्रमचें वाजबी. पूण कितें जाता की म्हळ्यार ह्या रेसांत तो एकलोच न्ही, एकलोच न्ही. त्या स्पर्धांत भाग घेवच्या फाटल्यान 8 जण ताका सपोर्ट करतले आसात. ताका आमी म्हणटा सपोर्टींग टीम म्हूण. तुमी फिल्म अवॉर्ड्स दिता आसतना एक कॅटेगरी आसता, एक विभाग आसता सपोर्टींग एक्टर म्हूण. एक हिरो आनी हिरोईन ताचे सांगता सपोर्टींग एक्टर म्हूण, म्हणजे ताका आदार दिवंक. सो तशेंच हांगासर जे कोण ह्या बाईक रेसांत धावोंक वा बाईक सोडूंक पार्टिसिपेट करता, स्पर्धी जाता, ताका आदार जावंक 8 जण आसात सपोर्ट टीम. आनी हे कांय चिल्लर मनीस न्ही, हे प्रख्यात बाईक रायडर. तांकांय बाईक धांवडावंक येता, तांकांय पार्टिसिपेट करी स्पर्धांत. पूण ते कितें करतात, आपणाच्या टिमाचो व्यक्ती विन जायचे म्हणून निस्वार्थपणी जे कोण त्या स्पर्धांत स्पर्धी आसा ताका ते हेल्प करतात. ते आपणाचो फ्रेंड वा आपणाचो संगाती विन जावच्या कितेंय करूंक तयार आसात. थोडे पोटी ह्या व्यक्तीच्या मुखल्यान धांवतात, मुखल्यान बाईक रायड करून वेतात. परिस्थिती कशी आसा, हावो कशें आसा, कसले सकड समस्या फुडल्यान आसात ते पारकितात. थोडे पोटी ताच्या फाटल्यान वेतात, थोडे पोटी ताका उदक दितात, ताका जेवण दितात आनी ताचें बाईक खंय पाड जालें तें तक्षण रिपेरी करतात. वा रिपेरी करूंक जायना जाल्यार आपणाचें बाईक दिवन ताणें ते रेस कंप्लीट करचे बरी ते पळयतात. आपणाची शाती, आपणाचो वेळ, आपणाची सकत, आपणाचें तालेंत हें सकड आपणाचो सांगाती वा आपणाचो इश्ट बाईक रेसांत जिखच्याक ते वापरतात. आनी एक दृश्टांत दिता तुमकां. आमी सगळ्यां फिल्म पळयता, न्ही फिल्म वा सिरियलां पळयता. फिल्माच्या आंकडेक कितें येतात थंयसर मस्त नांवां येतात. थोडे पोटी फिल्माच्या सुरवेर नांवां येतात. ती कोणाची? मुख्य व्यक्तींची. कोणें प्रोड्यूस केल्लें, कोणें काणी बरयल्ली, कोणें स्क्रिप्ट बरयल्लें, कोणाचें म्युजीक, कोण डिरेक्टर, कोण एक्टर, ते मेन फस्टाक येवची नांवां. पूण तेंच फिल्माच्या आंकडेक जायतीं नांवां येतात. ल्हान ल्हान अक्षरांनी बरोवन जायतीं नांवां येतात. पूण आमी कोणी तरी ताका एटेन्शन दिता ओंगी? एटेन्शन दिना. आमी थंयसर फिल्म मुग्दल्लेंच नांवां येताना, नांवां येंगसूर जाल्लेंच उठोवन वेता. तशेंच सिरियलां पळयतना पळया, तातूंय तशेंच नांवां येतात. आनी नांवां येतना कितें करता? आमी दुसरें चॅनल ऑन करता. त्या चॅनलाक वा त्या नांवांक फिल्मान जावं दी, सिरियलान जावं दी, आमी कोणी लक्ष दिना. सगळो मान आनी गौरव कोणाक? पब्लिसिटी कोणाक? एक्टराक, हिरोक आनी हिरोईनाक. तांची फोटो सगळ्या पोस्टरांनी आसता. प्रमोशनाक तांकांच आपयतात. पूण तें फिल्म तयार जायचे जाल्यार मुगार भोवन न्ही बिडनो कितल्या जणांनी वावंट काडल्या, कितल्या जणांनी न्हीद कळल्या. तांकां पयशे मेळटात वय, ते कामागार वय, पूण तें नातरलें जाल्यार फिल्म सक्सेस जाता आसलें गी. तें नातरलें जाल्यार आज हिरोईन आनी हिरोक मेळचो मान मेळटो आसलो गी? खंडीत ना.
खंडीत ना. तिसरी गजाल आयच्या वाचपांत पळया. आयच्या वाचपांत पळया, जेजू स्नान दिवन आसलो तशेंच स्नानीक जुवांवय स्नान दिवन आसलो. पूण कितें जालें, दीस गेल्ले बरीच जेजू सरशीं चड लोक येतालो आनी जुवांव सरशीं तितलो लोक येनातलो. ताचें डिमांड उणें जाल्लें. तेन्ना जुवांवचे शीस येवन म्हणाले, मेस्त्री, योर्दान न्हंय पलतडी तूं जे सांगत आसुल्लो पळय ताचे विशयी तुवें साक्ष दिल्ली. आतां तोचो स्नान दिता आनी सक्कडी ताचे सरशीं येतात. सक्कडी थंय धांवतात आनी तुजे सरशीं कोण्णी येना. सामान्य न्ही गे, हें सामान्य न्ही गे, नॉर्मल. आपणाच्या मेस्त्री सरशीं, आपणाच्या गुरू सरशीं कोणी येनात, पूण आपणाच्या मेस्त्री सरशींच स्नान घेतलेलो आनी एकलो व्यक्ती स्नान दिते आसा आनी लोक सक्कड थंयसर धांवते आसा. बिझनेसान पळया, खंयच्या एका बिझनेसाक व्यक्ती कामाक सर वतात फस्ट आनी तांचें काम पुरा शिकले उपरांत ते तांचेंच ओन बिझनेस सुरू करतात. आनी तेन्ना जे खंय ते काम शिकल्यात पळया, थंयसर आसच्या व्यक्तीक बिझनेस उणें जालें आनी हांकां बिझनेस चड जालें जाल्यार जे खंय ते काम शिकले थंय काम करचे व्यक्तींनी येवन तांच्या धनये लागीं सांगचें, तेंच न्ही गे, पळय आमचे ओट्टूक पोरमुसोर काम करनासलो, आतां ताणें ताचेंच बिझनेस सुरू केला, लोक सक्कड थंयसर वेते आसा, आमचें बिझनेस डल जालां. भोवन न्ही भयणीनो, असलेंच दूर जुवांवच्या शिसांनी ताचे सरशीं येवन दिल्ल्या वेळार जॉन म्हणटा, जुवांव म्हणटा, हांव एक सपोर्ट टिमाचो मेंबर, हांव हिरो न्ही, हांव हिरो कुमोकचो एक व्यक्ती. आमी म्हळें पळया, त्या बाईक रेसांत एकलो विन जाता, पूण ताचे फाटल्यान 8 जण सपोर्ट टीम आसा. जुवांव म्हणटा, हांव त्या सपोर्ट टिमांतलो. आमी फिल्माचें एग्जाम्पल घेतलें, फिल्मांत आसो एक हिरो आनी एक हिरोईन, पूण ताचे फाटल्यान कितले जण काम करतात. लायटिंग्सान जावं दी, ड्रेसिंगान जावं दी, मेकअपान जावं दी, सावंड जावं दी, विविध कितली हंत आसा म्हळ्यार ती तुमी सक्कड नांवां पळयल्यार कळटा. ती नांवां दितात, ताणे उपरांत ताचो रोल कालें, तो कोण फोटोग्राफर गी, तो व्हिडियोग्राफर गी, तो सावंड इंजिनियर गी, दितात तें. आनी तेन्ना कळटा आमकां एका फिल्म जायची जाल्यार कितलो वावर आसा आनी कितल्या जणांचें मेतेरपण आसा म्हूण. जुवांव म्हणटा, हांव हिरो न्ही रे बाबा, हांव हिरो न्ही, हांव जस्ट एक सपोर्ट टीम. म्हजें काम कितें, त्या जेजूक लोकांक इंट्रोड्यूस करचें, लोकांक दाखोवन दिवचें. आनी आतां जेजू सरशीं सक्कड वेतात जाल्यार भारीच बरें, भारीच बरें, कांय प्रॉब्लेम ना. आनी तो थंयसर एक काजराचें दृश्टांत दिता, एक एग्जाम्पल दिता. कितें म्हणालो तो पळया. जाची होकोल तो होरेत, पूण सरशीन आसा तो देडो होरेत असो ताळो आयकून वर्तो संतोष भोगता. असलो भरपूर संतोष आता म्हजो. भोवनी भयणीनो, ह्या दिसांनी मस्त काजारां आसात न्ही गे. जायत्या काजारांक आमी गेले, हांव काजारांत आमी भाग घेतला. आनी काजारांत व्हंकलेच्या बगलेक एक देडी आसता आनी न्हवऱ्याच्या बगलेन एक देडो आसता. त्या काळाच्या काजारांनी मोगाळ भोवनी भयणीनो, देडो आनी देडी एक सोबायेची बावली न्ही,
तांकां तें आलतार भुरग्यां बरी दवरचें न्ही. बगार काजराचें सगळें एरेंजमेंट ह्या देड्यान करूंक आसलें. प्रत्येक जावन देड्यान करूंक आसलें. आनी काजरा दिसा ताणेंच न्हवऱ्याक भलायकी मागची आसली. आमचे थंय असली संस्कृती पळोवंक मेळना. त्या काळार त्या वेळाच्या काळार देड्यान सकड एरेंजमेंट करूंक आसलें काजराचें. आनी ताणें न्हवऱ्यान होरेतान सांगलेलें बरी आयकोंक आसलें. आनी तें करच्यांत तो संतुश्ट जातलो. काजराक सगळें एरेंजमेंट ताणें केलां जाल्यार आनी न्हवऱ्यान सांगलेलें बरी ताणें आयकचें जाल्यार आनी आयकता जाल्यार हें टेन्शन कोणाक? न्हवऱ्याक. देड्याक न्ही. देड्याक न्ही. तरी तो संतोसता. पळय तेंच म्हणटा पळया, सरशीन आसा तो देडो होरे ताचो ताळो आयकून संतोश भोगता. हांवें सगळें काम केलां, हांव दीस रात घडलां, आतां सक्कड ह्याचे फोटो काडटात, हाकाच व्हिडियो फोकस करतात आनी सक्कडी म्हणटात न्हवरो सोबीत दिसता, व्हंकल सोबीत दिसता, म्हजे विशयेन कोणी उलयना, अशें तो चिंतिना. बगार त्या माटवान जाल्यार जें कितें होरेच सांगता तें तो करता. आनी जें कितें होरेच सांगता तें आयकूंक तो संतोसता आनी तें करूंकय तो तयार आसा. पळोवन आनी भयणो, जॉन वा जुआंव बाप्तिस्त जेजूच्या सपोर्ट टिमाचो एक मेंबर. आज म्हाका आनी तुका ह्या जेजूच्या सपोर्ट टिमाचो मेंबर जावंक आपोवणें आसा. जेजूच्या सपोर्ट टिमाचो मेंबर जावंक आपोवणें आसा. आमची तालेंतां, आमचो वेळ, आमची विद्या, आमचें शिकापो, आमचो अनुभव, हें सक्कड जें कितें बापान जेजूक एक दावणी दिल्या, दावणी खंयची बायक्रेस न्ही, बगार ह्या संवसारांत ताचें राज स्थापन करचें, ह्या एका कार्यांत आमी वापरूंक जाता. कशें आमी म्हळें त्या बाईक रेसांत ते 8 जण सपोर्ट टिमाचे त्या धांवतेल्या मनशाक जेवण दितात, उदक दितात, बाईक रिपेरी करतात, जाल्यार तांचेच बाईक दितात, वाट कशी आसा म्हूण पळयतात, ताका मार्गदर्शन दितात, ताका सजेशन दितात. पळय तशेंच जेजून बापाचें राज्य ह्या संवसारी स्थापन करचें तें हांवें आनी तुवें जें कितें आमचे लागीं आसा आनी जें कितें आमचे तावन करूंक जाता तो सपोर्ट दिवंक जाता. आमचे थंय थोड्यांक जोक्स करून हेरांक हांसोवचो एक तालेंत आसा. सगळ्यांक कितें ना. जोक्स म्हळ्यार दुसऱ्यांक नकलां करून म्हण न्ही, बगार एक संतोशाचें वातावरण रचचें तसलें. तांणी कितेंय उलयल्यार एक जोक्स जाता, सगळीं हांसतात आनी पळय हांसतना कितें जाता, संतोश दोडतो जाता. पळय हें एक देणें, हें सगळ्यांक ना. आनी तें बऱ्याक वापरचे मुखांत्र जेजूक ह्या संवसारी संतोश वाडचे थंय आमी आदार दिवंक जाता. आदार दिवंक जाता. थोड्यांक बरें पिंतूर सोडोवचें देणें आसा. पिंतूर सोडोवचें जेजू विशयेन गी, वा वपारी विशयेन गी, वा क्रिस्ती भावार्था विशयेन गी, तत्वा विशयेन गी एक बरें पिंतूर सोडोवन ते वॉट्सॅपार धाडयेत, फेसबुकार घालयेत, वा आमच्या इगर्जेंत नोटीस बोर्डार घालयेत. पळय त्या मुखांतर कितें जाता, हांव भावार्थ वाडचें थंय, क्रिस्ती शिकोवन हेरांक शिकोवचें थंय म्हजो वावर करता. वावर करता. आमकां थोड्यांक बरें उलोवचें देणें आसा. बरें उलोवचें म्हळ्यार उत्तेजन दिवचें, कोण दुखेस्त आसा तांकां बुजोवचें, वा कोण कश्टांत आसा तांकां समजोवचें. ह्या दिसांनी हांव ह्या पुणशेतांत एका व्यक्तीक पळयते आसा आनी एक चेडको, धाकटो चेडको, तो मस्त प्रॉब्लेमांत आसा. मस्त प्रॉब्लेमांत आसा. आनी ही स्त्री
एका दिसा म्हणले बरी पळयता हांव ताचो हात धरून ताका मिसा उपरांत जेवणाक आपण व्हरचें, फाटीं ताचे ओट्ट घेवचें, ताका ताचे लागीं बसोवन ताका समजोवचें, तशें न्हय अशें ताका इल्ले प्रॉब्लेम आसात त्या भुरग्याक समजोवचें. आनी एक आवयचो मोग वा एक फ्रेंडा भाशेन त्या भुरग्या लागीं उलोवचें. पळया कसलें कापुरबायेचें देणें. आनी असलीं देणीं आमचे लागीं जायतीं आसात. ही सकड आमी जेजूच्या सपोर्ट टिमाचे मेंबर जावन आमी वापरूंक जाता. त्या देखून म्हजे लागीं तें ना, म्हजे लागीं हें ना, हांव योग्य न्ही, म्हाका तशें जायना, तो तशें करता, तशें करूंक म्हाका जायना म्हण आमी आमकांच हल्क करचें नाका. कित्याक म्हळ्यार आमी हर एकल्यांनी जें कितें आमकां एक देणें आसा तें वापरून देवाचें राज स्थापन करचें. थंय आमी ताच्या टिमाचे सपोर्टींग मेंबर जावन वावर करूंक जाता. तर मुखार भोवन न्ही पण न्हू, आमकां आसचो वेळ, आमकां आसचें देणें, आमकां आसचीं तालेंतां ही सकड जेजूचें नांव विस्तारचें थंय, जेजूक हेरांक इंट्रोड्यूस करचें थंय आनी जेजूची महिमा वाडचे थंय आमी वापरया. आनी स्नानीक जुवांव कितें म्हणालो, तो वाडत वचो जंय, हांव ल्हान जायत जंय. आनी तो म्हणालो अशें जाल्यार म्हजो संतोश भरपूर जातलो. भावन भयणीनो, आमी हर एकल्यांनी आमचें राज्य बांदूंक पेसाडचें नाका. बगार जेजूचें राज्य ह्या संवसारीन संपूर्ण रितीन स्थापन जावचें थंय ताच्या सपोर्ट टिमाचे मेंबर जावया. आनी तेन्ना खंडीत आमचो संतोश भरपूर जातलो असलें भाग आमा सुमेस्तांक फावो जावं. आज आमी बायबल डायरेर पळोवचे प्रमाणे रॉल्गन फेर्नांडीस होन्नावर, रोहित महाजन मुंबय, स्टॅन फेर्नांडीस बेंगळूर पॅरिस, फिलोमिना अल्मेडा कुंदापूर आपणसो जल्मसो दिवस संभ्रमतात. तुमचे सुमेस्तांच्या नांवी तांकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाचे आशिर्वाद तांचेर आमी मागया. ते सांगता अमित आनी सीमा डायस बांदूर ही आज काजराचो सक्रामेंत जोडटात. तुमचे सुमेस्तांच्या नांवी तांकां शाबासकी पाठयता आनी तांचें लग्न जिवीत बरें जावं दी म्हूण आमी मागया. ते सांगता रेनी आनी एनक्लेव्स डिसोजा बेंगळूर हांचोय लग्नाचो वार्षिकोत्सव. तांकां शाबासकी आनी तांचें काजरी जिवीत नंदन जावं दी म्हूण ह्या वेळार मागया. आनी म्हाका भोवन आनी भयणीनो, आज बाळूक जेजूचें पुणशेत मंगळूर हांगासर वार्षिक फेस्ताक तयाराय जावन नोवेनाचो 8वो दीस. आनी ह्या दिसाचो विशय आसा सांतांचें जीवन पवित्रपणाक प्रेरण. सांतांचें जीवन पवित्रपणाक प्रेरण. आनी आयचो दीस सुमेस्त भुरग्यां पासत समर्पिल्लो. सकाळीं 10:30 आनी सांजेर 6 वरांचें मिसाचें बलिदान प्रत्येक जावन ह्या भुरग्यां पासत भेटोवचें जावन आसा. ह्या भुरग्यां पासत सांगतच आमच्या भुरग्यांची उडास काडया आनी सर्व आमची वैयक्तीक मागणी ते सवा बाळूक जेजूक समर्पण नोवेनाचे मागणे भक्तीपणान ह्या वेळार मागया. ए भाग्यवंत जेजू बाळका, तुजी सर पदवी आज्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसावन दिवंक उखल्लेलो आसता. तुका पातयेन उलो मारतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसावांनी बळ. आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यां बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मुरये देवाचे माये, आम पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे कडेन. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका, आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचें मागणें. ह्या जपाच्या जेजू बाळका, आमच्या बेजार काळजांचेर एका कुळतीची दिश्ट घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागता. तुजे इतलें भिरमोतीन भरलेलें मोवाळ काळीज आमची मागणी स्विकार करूं दी आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण तुजी कुमोक आनी बुजवण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगता, आमी तुका वर्णुच्याक
सदां सर्वदा आमेन. अर्घ मागणे. ए भोव उद्दार बाळोक जेजू, तुजे मुखार आमी सरपडटा. तुवें आमकां दये केल्ल्या येदे व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्घां भेटोवंक आमी आयल्या. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्या. तूं जावन आसाय आमचो देव रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयणी तुजेर आमी दवरता. तुज्या अजपांच्या इमाची मरिफात तुजी भक्त सगळ्यान विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवं दीत आनी तुजी कळनांतली दैवीक मजत जोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळका जेजू. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात आनी प्रत्येक जावन हो आशिर्वाद सर्व आमच्या भुरग्यांचेर आमी मागया. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करूं. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळूं. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरूं. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्मे सुवें जियेत आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. तुमकां सुलेस्तांक आपुरबायेचो दीस मागता. हांव बाब स्टीवन पेरेरा कार्मेलीत याजक. जर तुमकां हो नियाळ सीदा म्हजे तावन जोडूंक जाय वा तुमकां तो वेळार मेळना तर तुमचें नांव आनी गांव म्हज्या नंबराक वॉट्सअप करा. हर एका राती म्हणजे आदल्या राती आमी सुख नासतना तें धाडून दिता. तुमकां आयकूंक मिसाक वेतात जाल्यार तयार आयकून वचोंक बारीच सुलाभ जातलें. तुमचें नांव आनी गांव म्हज्या नंबराक वॉट्सअप करा. म्हजो नंबर आसा 9481263229. 948126 परत्यान सांगता 9481263229. 9481263229. परत मेळटा. मोग आसूं. बाय.